अस्तम घाटांतल्या केरी सत्तरी ह्या गांवांत आसपी हणजूणी धरणांक सद्या मोठ्या प्रमाणान पर्यटक येवपाक लागलेले आसा. हो वाठार जो आसा हो हणजूणी धरणाचो जलाशय आसा आनी जेन्ना एखाद्या धरणाचो जलाशय बांदता तो खरो म्हळ्यार पर्यटना खातीर नासता. तो जलाशय आसता आमकां पिवपाच्या उदकाची पुरवण करपा खातीर आनी शिंपणावळीक उदक दिवपा खातीर. अशें आसतना ह्या वाठारांत सद्या मोठ्या प्रमाणान तरणाटे वचत आसा, व्हिडिओ घालीत आसा. एकंदर तो वाठार जर पळयलो जाल्यार अशा वाठारांत वचप कायद्यान एक गुन्हो जावन आसता. दुसरो म्हळ्यार हो पुराय वाठार जो आसा तो म्हादय अभयारण्यान येता आनी म्हादय अभयारण्यान येवपी ह्या वाठाराक 1972चो कायदो लागू जाता आनी ह्या कायद्याच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे वन्यजीव संरक्षण कायदो जो आसा 1972, ह्या कायद्याच्या वरवीं एखादो मनीस जर अशा वाठारांत गेलो जाल्यार ताका अटक किंवा ख्यास्त करपाची जी तरतूद आसा ती आमच्या वन खात्याक आसा. आनी अशा ह्या वाठारांत पर्यावरणीय संवेदनाक्षम असो जो वाठार आसा, ह्या वाठारांत वचप आनी व्हिडिओ घालप आनी रील करप ही पुराय एक गुन्हेगारी कृत्य आसा. आमच्या भारतीय राज्यघटनेन आमकां अधिकार दिल्लो आसा की सैमान आसपी अप्रुपाच्यो गजाली ज्यो आसा तेंचो आनंद आमी मनस्वी जावन घेवपाक जाय. आमी धबधबे आसा, आमी जलाशय आसा, आमी जे सैमीक दायजाचे वाठार आसा, ह्या सगळ्यांचे सौंदर्य आसा हें आमी पळोवपाकूच जाय. पूण ज्या पद्दतीन आमी ह्या सगळ्या गजालीचो बाजार मांडलेलो आसा तो पळयलो जाल्यार एकंदर आमचे वन्यजीव आसा तेंच्या अस्तित्वाक खंय तरी अरिश्टां निर्माण जाल्लेली आसा. हो वाठार जो आसा हो दाणया वागा खातीर, जेका आमी स्ट्रायप टायगर म्हणटा, तेचो हो वाठार आसा. हो बिबट्या खातीर फामाद आसलेलो वाठार आसा. ह्याच वाठारान सद्या अस्वलांचो वावर आसा आनी अस्वलां आनी मनीस हांच्या भितरलो संघर्श जो आसा तो आतां तेंगशेर पावलेलो आसा. हालींच्या हालींच मान, हुळण, चोर्ला, पारवड ह्या वाठारांत जे मनशांचेर हल्ले जाल्लेले आसा अस्वलाचे, तेचें कारण स्पश्ट जाल्लेलें आसा. कालूच कणकुंबीच्या कांबारवेस ह्या वाठारांत दशरथ वरंडेकर हाचेर अस्वलान घुरी घातली आनी एकंदर ताका प्राणघातक अश्यो जखमा केल्लेल्यो आसा. हें सगळें पळयल्यार आमकां लक्षांत येता की ज्या ज्या वाठारांत वन्यजिवांचो अधिवास संकश्टान सापडलेलो आसा त्या वाठारांत अश्यो समस्या निर्माण जाल्लेल्यो आसा. आमी सगळ्यांनी सैमाचो जो आनंद आसा तो घेवपाक जाय, पूण अशा वाठारांत, प्रतिबंधीत वाठारांत वचप हो म्हळ्यार आमकां पुराय अधिकार ना. एकंदर ह्या वाठारा पासून आमी पयस रावपूच म्हळ्यार आमच्या जिणेचो आनंद आमी आणखी वाडोवप.